victory. Sorry, look at it. Thank you. सारा देव बरें सांगता हाडटा आज आमी सगळे एकठांय जाले बाबा आमचो गांवचो बाब ग्रेफन पोपो हो आज ZP इलेक्शनाक तुमकां सरला आमी सगळ्यांनी सपोर्ट केला ताका सो ही आमी दाखली जमात आमच्या गांवच्या वॉर्ड नंबर 1 हितून आतां तुमच्या मुखार उलयतलो बाब झेवियर सरपंच हांव झेवियर पेरेरा सरपंच ऑफ विलेज पंचायत कनाबेनावली आज हांव खूब खुशाल पेडा हे वाड्यांतले सगळे भाव भयणांक हांगा पळोवन पयली सुवातेर हांव सांगूंक सोदतां आमची जायतीं एलिगेशनां घायलीं हांगा हे इलेक्शनाक 5 जाणांनी फॉर्म भरले आनी तितून मदें एक प्रदीप नांवाचो कॅन्डिडेट आहलो तो गांवान म्हाका नावेली आनी ताणें प्रुडंटाचें दिलां आपूण ग्रेफनाक सपोर्ट करता सो ताका कोणें जाल्यार मॅच फिक्सिंग केला आनी आमचे वयर आमी BJP म्हणून दाखोवंक ते सोदतात सो हांव सांगूंक सोदतां आमचे बारा काँग्रेस सपोर्ट जाय NCPचे सपोर्ट जाय गोवा फॉरवर्ड पार्टीचे मनीस जाय सगळे भाशेन सो आमी ह्या लोकसभाक सगळ्यान मेळून आमी काम केलां सो आमकां मातशें थोडें प्रॉब्लम जालें जेन्ना काँग्रेसान हांगा कॅन्डिडेट घालूंक ना म्हूण सो आतां तेमी अलायन्स केलां काँग्रेस आनी आप हे अलायन्स फकत दिल्ली हिंगा पार्लमेंट इलेक्शनाक घातलें सो तेमी आमकां कॅन्डिडेट कार्डासून कॉन्फिडंटान घेवंक ना सो सगळीं बराबर रावन एक कॅन्डिडेट काडलो जाल्यार म्हाका दिसनासलें आज हें इलेक्शन जावपाक गरज जाल्लें आनू पोवपाक मेळटलें सो हांव मागतां लोकां लागीं ग्रेफन आमच्या भावाक आमी सगळे बेनावलींत ते मोबोर पासून लोकांनी एक मतान विचून काडा ताका हे फावटी ZP इलेक्शनाक सपोर्ट करपाक सो मागतां सगळे पेडा वयले भाव भयणां लागीं तुमी सगळीं एकवटान 23 तारखेर आलमारीचेर वोट मारून पोपूक जयजिवंत करतली देव बरें करूं सगळ्यांक पयली सुवातेर सगळे आमगे लोकांक हे जमले तांकां आमगे एक सरपंच आनी प्रेसिडेंट पंच आमगे वॉर्डाचे आमगे सरपंच आनी सगळो आमगेलो हिंगा जमिल्लो आख्खो पेडा वयलो लोक एक सांगूंक सोदतां सगळे जे पळय मुखार सोन पळय म्हाका हे इलेक्शनाक कॉन्टेस्ट करपाक लायला आनी म्हाका फुडें वच पडला हे लोकांगे सपोर्टाचेर हांव मुखार येयलो एक्चुली आमगे डिसिजन आहलें आनी कोणा बसोवपाक सो ते बस ना जायन म्हाका ते म्हणपाक लागले म्हणजे तूं बस आनी ही संदी म्हाका दिली म्हूण हांव खरेंच म्हाका एक खुशालकाय भोगता आनी हेच दिसता हे लोकांगे आख्खो व्यू चोयन हो आमगे आड्याचो लोक आम सगळीं एकवटान आहाय ते भाशेन सो आमकां जैत मेळपाक जाय दिसत ते भाशेन आनी सगळीं एकवटान आमी आख्खे वॉर्डाचे जावं आमगे आख्खे बाणालकारांचें नांव दवरपाक आनी हाल्यां ZP जाल जाल्यार हांव तुमी लोकांनी निवडून हाड जाल्यार आमकां एक पेडकारां वर आनी एक बाणालकारां वर कित्याक बाणाली कॅन्डिडेट म्हणटा हांव एकलो आहा आज बाणालकारां वेंचून काडलो सो सगळ्यांनी भोव तुमगेलें मत मोलादीक मत आहा तें आलमारीचें मारचें आनीक म्हाका ZP इलेक्शनाक निवडून हाडचो आनी उरलोलीं सगळीं कितें जीं कामां आहाय ती हांव आमगे पंचायत लेवलाचेर जावं ती बाणावलेची वारकाची व्हडलेची कार्मोना आनी कावेलुसीचे सगळे मेंबरांक घेवन जे ZPचेर कितें फंड आहाय ते युटिलायज करून सगळ्यांनी काम करपाक मुगे पयली प्रेफरन्स आसतलें आनी हांव सदांच लोकां बरोबर आसतलो कित्याक हें 10 ते 12 म्हयन्याचें टर्म आहा सो सगळ्या लोकां कडेन बाणालसून मोबरा मागता सो म्हाका तुमी सपोर्ट दिवचो आनी हें काम करपाक हांव मुखार वचपाक रेडी आहा सो सगळ्यांक तुमकां हांव काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा
वॉर्ड नंबर 1 हिंगाचो. आनी म्हाका दिसलें सगळ्या फ्रेंडान म्हाका सांगलें चल ही पाटी आमी पप्पूक ग्रेफोनाक सपोर्ट करुया म्हूण. एकलो मेळ्ळो म्हणटा ही पाटी कोणाक सपोर्ट करुया, पप्पू करुया म्हूण सगळे मुखार सरले आमचे गांवचे. आखे बाणालेचे कित्याक बाणालेचो पूत म्हूण ताका आमी निवडून हाडपा झेडपीचे ताका आमी एकठांय सरले. आनी म्हाका म्हण 2 उतरां म्हाका सांगपाक आमचेच भुरगे फ्रेंड सर्कलांतल्यान म्हाका सांगले आमच्या वयर तूं 2 पप्पूचे 2 उतरां उलय, आमी सगळे सपोर्ट तुका आहाय म्हूण. सो म्हाका सगळ्यांक 23 तारखेक आख्खे बाणालीचो लोक खंयसर गेल्यार पप्पूचें नांव आयकूं येता, पप्पू येता म्हूण. आख्खो बाणालीचो आनी काबोलीचे वार्का कारमोणा ही सगळीं पप्पू सपोर्ट करता. हांव मागता 23 तारखेक सगळ्यांनी आलमारची वोट मान आमच्या गांवच्या ग्रेफोनाक पप्पूक निवडून हाडटा. जय बरकर. आयज हांव हे मिटींगेक येयला टू सपोर्ट आमचो गांवचो भाव ग्रेफन्स. आय रिक्वेस्ट ऑल ऑफ यू ऑल सगळ्यां लागीं मागता कबडाक वोट घालूंक आनी आमच्या भावाक निवडून हाडूंक. हे आमकां बाणालकारांक आनी आमच्या वॉर्डाक सगळ्यांक ऑर आसतलें आनी मानता की तो आमची कामां करतलो म्हणून.